14वा वर्धापन दिन सोहळा आहे, ते सगळ्यांनी दर्शनाला यावं आणि आम्ही ते सगळे सहकुटुंबासहित दर्शनाला येऊन सगळ्यांनी शोभा वाढवावी आणि गणेशोत्सव जो आहे आपला इथला तो सगळ्यांनी आनंदाने पार पाडावा. रघुपति वकराम दाता अंतरी जय देव जय शिव शंकर आरती ओ वाळू तुझकर गौरा जय देव दुर्गनाथे अंबे करुणा विस्तारी वारी वारी जन्म मरणाचे वारी हारी पडलो परंतु ना बोलवे काही विवाद करिता पडलो प्रवाही तू भक्ताला दे पावत नवलाई जय देवी महादेवी माईचा गुरुमगा बाबा गुरुमगा जय देव खुशी मारा करदेवी काते पीतांबरा कस्तुरवलाची माई वल्लवा राईच्या वल्लवा पावे जीवलगा जय देव जय देव धन्य वेणुनाथ अनुक्षेत्र पाळे वनमाळा गळा राही रखमाबाई राणी या सका ओवाळी तो राजा. सगळ्यांत पयलीं आयचे आमचे श्री सिद्धिविनायक व्यंकटेश यांचे वर्धापनाची सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. आयज वर्धापन दीस आसा आमचो. गेल्या 14 वर्सां हालीं आमी ह्या देवळाचे स्थापन केल्ले. म्हणजे 2011 आमी ह्या देवळाक फुडाकार घेवन सगळ्यांनी वाड्यावयले मेळोन आमी देवूळ हांगा बांदलेले बारीकशी घुमटी. आयज तेज्या हितूर आमी खूब आमकां कितें अनुभव मेळ्ळा. वाटचाली गेल्या वर्सा आमी ब्राह्मण स्थापना केली. म्हणजे 14 वर्सां आनी येता ते आमकां आतां फुडले 22 तारखेक गणेश जयंती, ती 15वी गणेश जयंती. हांव सगळ्यांक हेची शुभेच्छा दिता. फाल्यां आमची सत्यनारायण पुजा आसा. तशेंच महाप्रसाद आसतलो. सगळ्यांक विनंती आसा महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. तशेंच 9 तारखेक नाटक आसा. 9 सुमार नाटक जातलें. आनी 10 तारखेक अखिल गोवा तृतीय घुमट आरती स्पर्धा ती हांगा जातली. आनी मागीर 11 तारखेक प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा. सगळ्या भुरग्यांक लागून हांगा आयज ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा. तशेंच महिलांक लागून रांगोळी स्पर्धा, मागीर पाक स्पर्धा, तशेंच बरीचशी स्पर्धा हांगा जातल्यो. मागीर 12 तारखेक श्री ब्राह्मण देवताचे पयले वर्धापन दीस तेंय साजरे जातलें. तेजे तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो, तेजो आशिर्वाद घेवचो आनी सगळ्यांनी येवन हो कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची ही विनंती. देव बरोबर. तशेंच आमचे हांगा हे बारीकशे देवूळ आसले, आतां ते आमी व्हडले करपाचे आसा. 250 स्क्वेअर मिटर तेजेंय काम चालू आसा आनी ते भव्य आमकां देवूळ करपाक जाय. तेका लागून तुमचे सगळ्यांचे आमकां सहकार्य लागतलें. आमकां तुमची मदत लागतली त्या देवूळ बांदपाक आनी तें कार्य करपाक. तुमी सदांच ते आमकां मदत करची ही नम्र विनंती. प्रशांताची यांनी मोठे सहाय्य आसा आजच्या देवस्थानाक. त्यांच्याच फुडें सोडून तेंच्यांनी आजपर्यंत देवान तांकां भयंकर हें करून आज देवान आपलें हें कार्य करून घेतिल्लें. हांव 14व्या हेका आमी आज पाविल्ले आसा. तेन्ना आज देवाचें फुडलें कार्य सुद्दां हे आज आमचे लागींवाले ब्राह्मणजी आनी आमचे संस्थान ते सगळे करून घेतले. वर्धापन दिन 14वा वर्सान वर्स आमी अशेंच उमेदीन साजरे करतात. आमी सगळ्यांक लोकांक अशें आमंत्रण दिवन आपयतात आनी उमेदीन अशें आपयतात आनी मागतात सदांच लोकांनी हांगा येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें. आतां आयच्यान 7 ते 14 पर्यंत 12 पर्यंत आमचो उत्सव आसतलो. त्या उत्सवाक सगळ्यांनी येवचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां आनी बरे भशेन कार्यक्रमांचो करून घेवचो हें हांव देवा कडेन लागून मागतां. आज आमची दिवजा बी आसतली राती. त्या दिवजाक आमी आसतली सगळीं आनी बायलां बी येतली सगळीं वाड्या वयली. भायलीं लोकां येतात असो आमी हें करतात. मागीर पावणी आसतली आमची बऱ्या भशेन करतात.
ते 4 दीस आमचे बरे वयता.